तुमचं आमदार ते काँग्रेसीतल्यान निवडून आयिल्ले, ताज्या पयलीं ताणें सांगिल्लें की हांगासर आपूण जॉब अवेलेबल करतलो. येना फुडें एका वर्सान आपूण ताजो एक रेकॉर्डिंग आसा तातूंत हांव म्हणटा की एका वर्सा भितर आपूण जॉब हें तुमकां आयकयता. एकूय भुरगो बेकार उरचो ना, इतलेंच म्हाजें सांगप. सो तुमी निवडून आयले जाल्यार एक 3 वर्सां भितर ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो बऱ्या पैकी फायदो करून घेतले अशें तुमी म्हणटा. शुअर, 3 वर्सां म्हाका नाका, हांव तुमकां एका वर्सानूच रिजल्ट दाखयता, एका वर्सान दाखयता. जॉब्स मेळ्ळे भुरग्यांक हांगा? अशें आयकलां की तेणें खरें जॉब दिल्ले आसा, अशें दिल्ले ना, थोड्यांक दवरल्या, थोड्यांक दवरूंक ना अजून. आतां म्हाजें चेडूं शिकलां खरें, म्हज्या चेडवाकूय गावूंक ना अजून. तेंच्यांनी आतां काही अंडर ट्रेनींग काडल्या, आपले अप्रेंटिसशीप घेतात, त्या एज एन इक्वल टू जॉबूच कशें तेंकां दिसता, तेंकां दिसता पळय कळ्ळें. हांवें जर जॉब दिना म्हणत जाल्यार ते भुरगे म्हणटाले आमकां जॉब दिला. जे अप्रेंटिसशिपीक आसा पळय त्या भुरग्यांक जाल्यार आमकां जॉब दिल्या.